तुझी काकळत वरती, तुझी दया अपरिमित, तुझो मोग मीत मेर नासलेलो, तुझ्या मोगाक कसलेंच अडकळ येवंक साधना, तुझ्या बिरमोतीक कसलेंच अडकळ येवंक साध्य ना. पक्का वरवीं आमी मेळे जावन तुझे जावन पयस सरल्या तरी एक बऱ्या गोळ्या परी तू आमच्या फाटल्यान आमकां सोदीत आयलोय. आमकां परत पोटलोवन वेंगून बोगसून बापा थंय तुवें आमकां एकवट आयल्याय. बाबा, तुज्या पुताक आमचो सोडवणदार जावन तुवें भेटयलोय. ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. तो आमचो खरो इश्ट जालो, तो आमचो खरो सांगाती, तो आमचो खरो सोडवणदार, तो आमचो खरो सोमी, तो आमचो खरो गवळी. बाबा, जेजू सुम्या, तुझ्या कष्टा मरणा आनी जिवानपणा मुखांतर आमकां आमच्या पापकाच्या बांदपासांतलो मरणाच्या बांदपासांतलो तुवें सुटका फोव केली आनी बापा थंय परत एकवट आयले. तितलें मात्र न्ही, पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी आमकां परत भरलें. पातकांत मेळो जाल्लो आत्मो परत धुवन नितळ शुद्ध केलोय, कुरपेन भरलोय आनी सदांच तुझें रक्त मारचें तूं आमकां आमचें आत्मीक पोशण जावन फोव करून सदांच आमचे भितर तूं वस्ती करूंक तुवें कुशी वेलय. सुम्या जेजू, आमचें हें कलतें बिडार तूं स्विकार कर. आमच्या कलत्या बिडारांत त्या काळजांत सदांच तूं वस्ती कर. आमचो लागशिलो इश्ट जावन आमचो लागशिलो सोमी जावन तूं आमचे भितर वस्ती कर. आमचें कलतें बिडार सदांच तुझें घराणें जावं. देवा आमच्या बापा, तुजो मोग ससनातावन ससनापर्यंत बाळसत असलो. तुजो तसलो मोगाळ इश्ट आमकां कोणूच मेळचो ना. आनी ह्या इश्टांक पासत आमी कितली तुजी स्तुती केल्यारी, कितलेंय तुका आराधन केल्यारी ते उणेंच. तुजो उपकार बावडूंक आमकां आसची ती उतरां आव्हानांत. सम्या, ह्या तुज्या मोगा पासत आमचें संपूर्ण समर्पण तुका आमी करता. आमकां सगळोच आमचें जीव, आमची मोत, आमचें काळीज सगळें तुका समर्पीत हांव. तुजेंच तें करून घे आनी आमचो जीव, आमचें मन तुजे सारकें कर. आमचें काळीज तुजें सारकें कर. आनी ह्या जिणेंत, ह्या संवसारांत आमी जिवीत सरता आसतना तुजो मोग साकून तुज्या इश्टा खातीर आमी जियोवन ह्या संवसारीक पैणा उपरांत त्याच सर्गींच्या राजांत तसो मोग लागशिल्ल्यान साकोवंक, तसो सांगातपण निरंतरी भोगोवंक आनी तुज्या सर्गींच्या राजांत आनंद जोडोवंक आमकां तुजो आदार निरंतरी लाभय. सुम्या
आमचो दिश्य संसार Jesus आभारी निर्मीत आम्ही भोगो तुका रूपवादी सरगारी सगळींच्या बापा आम्ही तुका वंदन करता आम्ही तुका आराधन करता आमचे सर्वस्व तुका समर्पित तुजी होगलीक आमी गायता तुजी स्तुती आमी करता अर्गान तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू आराधन तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 सर्गींच्या आमच्या बापा आम्ही तुका आराधन करता आम्ही तुझी स्तुती करता आम्ही तुका हर्षिता आम्ही तुका वंदिता तुवें आमचेर उतरल्या सर्व देण्या पासत सर्व आशिर्वादां पासत आमचेर तुजो पवित्र आत्म ओतुल्ल्या पासत पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भरून आमकां शक्तिमंत केल्ल्या पासत तुजी स्तुती गावंक आमकां हो अवकाश तुवें फावो केल्ल्या पासत आराधन हो थोडो वेळ तुज्या सांगाता तुज्या इश्टागतीन तुज्या सांगात म्हणून आमकां करसूंक तुवें आमकां फोव केल्ल्या पासून आमी तुका अर्घ दिता आमी तुका दिन वाचता आमकां तुजी खरी भुरगीं जावन बदली आमकां तुजी खरी इश्ट जावन संपूर्ण रितीन आमचे सगळें समर्पण करून जिवंक तूं आमकां तुज्या कृपेन बर सदांच आमी तुका सडीत आनी सडीत लागीं सरोंक तूं आमकां तुज्या आदारान तुज्या बळान बर अर्घा तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू आराधन तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 पापनामान करता आमकां समर्पिता मोग तुजो करता जेजू नामान करता आमकां समर्पिता मोग तुजो करता आत्म्या नामान करता आमकां समर्पिता मोग तुजो करता इश्टाक नामान करता आमकां समर्पिता मोग तुजो करता मोग तुजो सगळ्या तुझ्या सक्तेन सगळ्या तुझ्या बळान सगळ्या तुझ्या काळजान सगळ्या तुझ्या आत्म्यान देवाचो तूं मोग कर म्हणलो आदेश दिल्लो सोमी आमचे मदेगांत आसा त्या सोम्याचेर आमची दिश्ट घेवन सोव्या आमच्या आत्म्याचें आमच्या मनाचें आमच्या काळजाचें आनी आमच्या
सगळ्या सक्तेचे जिवाचे समर्पण ताका करया. आमच्या जिवितांत आत्मीक रितीन लौकीक रितीन सोम्यान आमचेर जायतीं आशिर्वादां वतल्यांत जायतें बरेंपण आमकां फावो केलां, जायत्या बेसांवांनी आमकां भरल्यांत. तर आमच्या आत्म्यान आनी जिवान त्या सोम्याक आमी आराधन करया, आमी ताची स्तुती करया. आमची जाप आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक होगळीक दी. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक होगळीक दी. ही आत्म्या तुका देवान रचलेल्या पासत आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक होगळीक दी. हे आत्म्या संस्काराद्वारे तुका कृपेन भरलेल्या पासत आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक होगळीक दी. हे आत्म्या तूं देवाचोच स्वरूप जावन आसाय देखून आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक होगळीक दी. हे आत्म्या देवाची काकूळट तुका फावो जाल्या देखून आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक होगळीक दी. हे आत्म्या क्रिस्ताच्या उतरां मरिफात तुका बळवंत केल्ल्या पासत आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक होगळीक दी. हे आत्म्या क्रिस्ताच्या कुडी रक्तान तुझें पालन पोषण जाता त्या पासत आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक होगळीक दी. हे आत्म्या तुजी जीणभर देव देण्यानी तुका नेटयता त्या पासत आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक होगळीक दी. हे आत्म्या तुझें अपराध पुसून तुका देव सलवार करता त्या पासत आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक होगळीक दी. हे आत्म्या क्रिस्ताच्या कश्टा मरणा मुखांतर तुका सोडमण फावो जाल्या त्या पासत आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक होगळीक दी. हे आत्म्या सर्वेस्पर तुजे थंय सदांच दयाळ कृपाळ सस्नीक आनी मोगान भरलेलो आसा त्या पासत आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक होगळीक दी. हे आत्म्या देवाच्या उतरा वरवीं तुवें समाधान जोडलां त्या पासत आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक होगळीक दी. हे आत्म्या पदकाक पाठ करूंक तुका धैर्यान आनी पवित्रात्म्याच्या बोळान देवान तुका भरलेल्या पासत आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक होगळीक दी. आमच्या जिवान आमी देवाची स्तुती करया आनी म्हणया, जिवा म्हज्या सर्वेस्पराक होगळीक दी. जिवा म्हज्या जिवान म्हज्या सर्वेस्पराक होगळीक दी. देवाच्या सारक्याचो आनी स्वरूप असो तुका रचला त्या पासत जिवान म्हज्या सर्वेस्पराक होगळीक दी. बरो परिसर दिवन तुझें पालन पोषण करता त्या पासत जिवान म्हज्या सर्वेस्पराक होगळीक दी. सृश्टेच्या फळांनी तुझे कूड देव पोसता त्या पासत जिवान म्हज्या सर्वेस्पराक होगळीक दी. सृष्टीच्या वस्तूंनी ही कूड देवान श्रृंगारायल्ल्या पासत जिवान म्हज्या सर्वेस्पराक होगळीक दी. मोग अनुभव करूंक आमच्या कुटुंबाची इश्टमंत्रां लक्षिली आमकां फोव केल्ल्या पासत जिवान म्हज्या सर्वेस्पराक होगळीक दी. कुडीचे सर्व विश्वे दिवन एक संपूर्ण मनीस जावन रचलेल्या पासत जिवान म्हज्या सर्वेस्पराक होगळीक दी. विविध बऱ्या मनाच्या मनशां मुखांतर आमकां बरेंपण फावो जाल्ल्या पासत जिवान म्हज्या सर्वेस्पराक होगळीक दी. कश्टांच्या वेळार कुमकेचो हात दिवंक बरें मनीस तुका फोव केल्ल्या पासत जिवान म्हज्या सर्वेस्पराक होगळीक दी. पिडे शिडेंत कश्टांत आसलेल्या वेळार बरी भलायकी आनी सवकासाय फोव केल्ल्या पासत जिवान म्हज्या सर्वेस्पराक होगळीक दी. सर अनवरां अवघडांतले तुका राखून व्हेल्ल्या पासत जिवान म्हज्या सर्वेस्पराक होगळीक दी. कश्टां आकांतांत अडचताना भुसवण फोव केल्ल्या पासत जिवान म्हज्या सर्वेस्पराक होगळीक दी. गिन्यान मोत फोव करून कितें बरें कितें वायट हाचें तुलन करून बरें विसोंग आमकां कृपा दिल्ल्या पासत जिवान म्हज्या सर्वेस्पराक होगळीक दी. दिसपडतो ग्रास दिवन जोडूंक बरें काम फावो केल्ल्या पासत जिवान म्हज्या सर्वेस्पराक होगळीक दी. बरी भलायकी देवान दिल्ल्या पासत जिवान म्हज्या सर्वेस्पराक होगळीक दी. ह्या वेळार थोडो वेळ देवा संगी करसूंक हो अवकाश आमकां फावो केल्ल्या पासत जिवान म्हज्या सर्वेस्पराक होगळीक दी. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवान आमकां साहित्य देण्यांनी आशिर्वादांनी भरल्या ते घडीभर ह्या सर्व आशिर्वादांचो उडास काडया, ताजी स्तुती गावया. सर्व आमी सोम्याक नावाडया.
संतोषाची गीता गाऊया मूर्तिताची कृत्यानी आळ्या उपकार आम्ही तासो गाऊया सर्व यावे सोम्यात गाऊया संतोषाची गीता गाऊया मूर्तिताची कृत्यानी आळ्या उपकार आम्ही तासो गाऊया सर्लोकानो ताळयो पेटून रसनारक नावाड्या सर्लोकानो ताळयो पेटून रसनारक नावाड्या एक जाऊन आम्ही धन्या देवा जय जयकार करूया देव तो ओरो रसनार करो कीर्तन ताका गाव्या कित्याक देव तो बोरो रसनार करो कीर्तन ताका गाव्या कित्याक देव तो ओरो रसनार करो ताचे ते आमी उल्हास्या आम्ही सोम्यात नावया संतोषाची गीता गाऊया मूर्तिताची कृत्यानी आळ्या उपकार आम्ही तासो बाहुल्या सर्व आम्ही सोम्यात नावया संतोषाची गीता गाऊया मूर्तिताची कृत्यानी आळ्या उपकार आम्ही तासो बाहुल्या नव्या गीता ताळे मेळोन रसनारक नावाड्या नव्या गीता ताळे मेळोन रसनारक नावाड्या मधुर संगीतान किन्नारी वाजव स्तुतिताची कर्या देव तो बोरो रसनार करो कीर्तन ताका गाव्या कित्याक देव तो बोरो रसनार करो कीर्तन ताका गाव्या कित्याक देव तो बोरो रसनार करो ताचे ते आमी उल्हास्या सोम्यात नावया संतोषाची गीता गाऊया मूर्तिताची कृत्यानी आळ्या उपकार आम्ही तासो बाहुल्या सर्व आम्ही सोम्यात नावया संतोषाची गीता गाऊया मूर्तिताची कृत्यानी आळ्या उपकार आम्ही तासो बाहुल्या Alleluia, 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 alleluia.
सांजुआंचे शुभ वर्तमान अवस्वर 15 वळ 9 तावन 15. जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावजय. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन. ताच्या मोगांत हांव आसां तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. जो हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फरमायलेलें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडें हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापा तावन हांवें आयकल्लें सकड हांवें तुमकां कळीत केलां. सर्व आमी बसया. मोगाळ भाव भयणीनो, त्रिएक देवा समोर आमी आसा. ह्या सक्रमेंता काले बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो आमचे मदें आमचे थंय हजर आसा. आनी आमी हे दोळस खरेंच मातसो काळ प्राजीत काळ आरंभ करून एक हफ्तो सरलो न्ही गे, एक हफ्तो संपलो. ह्या करेजमाच्या काळार देव आमचे तावन कितें आशेता, कितें आशेता? कोणी सांगशात की म्हाका देव आमचे तावन कितें आशेता? कितें? पातक रडोन जिणी बदलूंक. आनी कितें? उक्त्यान सांगा, कावजेणी बघची गरज ना, हर एक तुमची जाप सारकी जाप. आनी तो कोणाकी मायनस पॉयंट्स मेळनात वा कोणाय अनुत्तीर्ण जायना. तुमची जाप सकड जाप सारकी 100 out of 100. धैर्यान तुमी सांगीत देव आमचे तावन कितें आशेता. पातक रडा, उपास करा, मागणे करा. आनी कितें? दान धर्म करा. आनी कितें? पातकांच्यो संकळी तुटया. पळय, ह्यो सगळ्यो जापी सारकें, पूण म्हजी एक जाप आसा. आनी ह्या आराधनाच्या सुरवेर आमी परत आनी परत तो एक शब्द आमी वापरला. आमी कंतार काडटनाय ताजो उल्लेख आमी केला. त्रिएक देवाक आराधन करतनाय त्या एका शब्दाचो उल्लेख केला. आनी आयच्या सुवार्थेंत आमकां त्या विशीं आज आमी वाचले वाचपांत त्या विशीं आमकां आयकूंक मेळ्ळा. जेजू म्हणटा, ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना, बगार इश्ट म्हणटा. हांव तुमकां साकर म्हणना, बगार इश्ट म्हणटा. ह्या करेजमाच्या वेळार प्रत्येक रितीन आमी सोमेस्तांनी जेजूचे इश्ट जावंक आमकां आपोवणें मेळना. जर आमी जेजूचे इश्ट जाल्या तर आमी खरेपणी मागणें करूंक शकता. जर आमी जेजूचे इश्ट जाल्या तेन्ना आमी कसो जेजू जियेलो मागणें करून वा हेरांची सेवा करून बरी जिणी जियोन अशें आमी जियोंक शकतले. पूण पयल्या सुवातेर आमी कितें जावंक जाय? जेजूचे लक्षिले इश्ट जावंक जाय. जुवांचो वंजल अवस्वर 15 वळ 15. हांव तुमकां साकर म्हणना, बगार ह्या फुडें हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. सांजू हांव जेजूचो लक्षिलो शीस न्ही गे, वो मुगांचो शीस म्हणून परत आनी परत उल्लेख केलो आमकां आयकूंक मेळटा. जेजून सांजुआंचो
वेगळ्याच रितीन मोग केल्लो गी हेरां शिसां पैकी 12 जाणां शिसां पैकी ताणें भेदभाव जेजून भेदभाव केल्लो गी ना जेजून सगळ्या सर्व शिसांचो 12 जाणांचोय आनी ताका इतर शिसी आसले सगळ्यांचोय जेजून एकाच लेखान मोग केल्लो कसलेंच भेदभाव ना तरी की जुवांव जेजूचो लागशिल्लो इश्ट जावंक पावलो कित्याक जर सोम्यान एकच लेख मोग केला तर जुवांव लागशिल्लो वा चड मोगाचो इश्ट जावंक पावलो कित्याक ताणें जेजूचो मोग स्विकार केल्ली रीत वेगळी जेजूचो मोग अनुभव केल्लो रीत हेरांच्या की वेगळी आसली आमी चिंतया आमकां देव कुरपेन बरोवंक आशिर्वादां दिवंक फुडें सरता आनी देवाची आज्ञा आसा तो आशिर्वादांनी घेवंक तुमची आयदनां घेवन येया कांय हातेरान कितें तरी बरोवन व्हरी जायने कुरपा आशिर्वाद बरोवन व्हरचाक तुमी आयदनां घेवन येया कितें करता तुमी थोडी वोवंक सुलाभ जावन दी म्हणून ल्हान ल्हान गोबळे घेवन येतीत थोडी ल्हान आयदनां घेवन येतीत बोळ आसलेली कितें करतीत व्हडली ताटां घेवन येतीत आनी तातूंत देवाचो मोग भरपूर रितीन बरोवन व्हरतीत तशेंच जालें जुवांवचें मन उक्तें आस जुवांवचें काळीज देवा तावन वा जेजू तावन येवच्या त्या मोग स्विकार करच्याक संपूर्ण रितीन उक्तें आसलें हेरांचें काळीज थोडें उक्तें अर्दें उक्तें दरवटो वा थोडो अशीर दरवटो आसल्यान तो सोम्याचो मोग संपूर्ण रितीन अनुभव करूंक तांच्यान जालें ना जुवांवचें मन उक्तें आसलेल्या वरवीं सोम्याचो संपूर्ण मोग ताणें अनुभव केलो मात्र न्ही जो सोम्यान मोग केलो तशेंच जुवांवनी सोम्याचो मोग केलो देखून ह्याच पासत जुवांव जेजूचो मोगाचो शिस जावंक पावलो जुवांवचें काळीज आनी मन उक्तें आसलेलें आनी ह्याच पासत जुवांवन बरयल्लीं सुवार्ता जुवांवन बरयल्लीं तीं पत्रां परत आनी परत देवाच्या मोगा विशीं देवाच्या इश्टागते विशीं देवाच्या सांगातपणा विशीं उल्लेख करतात आनी आमी समेस्तांक त्या मोगांत वांटेली जावंक तो मोग स्विकार करूंक आनी त्या मोगान जियोंक त्या मोगांत आमची जिणी करसूंक सांजुवांव परत आनी परत उलो दिता सांजुवांवची सुवार्ता आमी पळयले तर जायतीं गणितां जायतीं संभाशणां मोगा विशांत आसात मोग आनी फ्रेंडशीप इश्टागते विशीं आसात जावं पुरो निकोदेमस आनी जेजूची तें गणित पंदराव्या अवसरांत जेजू खरी दाखवाले ह्या संभाशणांत जेजूचो मोग साकोंक जेजूच्या सांगातपणांत आमची जिणी करसूंक आमकां उलो मेळ्ळा जुवांव जेजूचो लागशिल्लो वा मोगाचो शिस ताणें मोग अनुभव केल्लो ताणें मोग तो परगट केलो जेजू आमचो संपूर्ण रितीन मोग करता म्हणून ताच्या पत्रां मरिफात तो आमकां परगट करता आनी आमी ताच्या मोगांत म्हणजे जेजूच्या मोगांत वस्ती करी जाय म्हणल्या दिशेन आमी सुमेस्तांकी तो देवाच्या मोगान भरलेल्या मोगाच्यानो म्हणून परत आनी परत तो आमकां उल्लेख करता परत आनी परत आमकां तो उद्देश उल्लेख करता दाखल्याक पयलें जुवांवन बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 4:7 थंयसर आमी मोगाच्या न्हू आमी एकामेकाचो मोग करया कोण मोग करता तो देवा तावन जल्मला आनी देवाक तो वळखता म्हणून सांजुवांव म्हणटा आनी अशें उल्लेख करून सांजुवांव आमकां उगडापें करता की आमी सुमेस्तांक जेजून विंचल्यात ताजो मोग अनुभव करच्याक आनी ताजो मोग पाटी आमी मोग करच्याक आमी सुमेस्त जेजूचे इश्ट
आनी ताचे लागशिले पाटलावदारे लागशिले शिसे म्हणलें उगडापण जुवांव आमकां करता. वय मोगाशानो, देवान आमकां विंचल्यांत मात्र न्ही, आमकां ताच्या काळजांत खोंचोवन दवरल्यांत. गॉड हॅज लव्ड अस, गॉड लव्स अस अँड ही चॅरिशस अस. तो आमकां ताच्या काळजांत वस्ती करूंक अवकाश दिता. ह्याच पासून हांगा समलेलीं आमी सर्वां जेजूच्या मोगाची वा देवाच्या मोगाचो पूत, देवाच्या मोगाची धू, जेजूचो लागशिलो पाटलावदार, जेजूचो लागशिलो शिसे. आनी हो मोग, हो सांगातपण आमकां खंयसर उगडापें जाता? त्या खुर्साचेर. त्या खुर्साचेर आमकां देवाचो मोग, देवाचो सांगातपण, देवाची इश्टागाते आमकां उगडापें जाता. कोलकाताची सांत तेरेस अशें म्हणटा, देवान तुजो कितलो मोग केलो म्हणून तुका कळीत जायचे तर खुर्साक पळय. देवान तुजो कितलो मोग केलो म्हणून तुका उगडापें जायचे तर खुर्साक पळय. आनी देव तुजो आतांय मस्त मोग करता म्हणून उगडापें जायचे तर ह्या साक्रामेंताक पळय. देवान तुजो मोग केला म्हणून समजून घेवंक खुर्साक पळय, आनी देव तुजो आतांय मोग करता म्हणून जाणा जावंक साक्रामेंताक पळय. त्या खुर्साचेर जेजून आमची सडवण केली आनी ह्या साक्रामेंता मुखांतर देवान आमच्या मदें वस्ती, निरंतरी वस्ती केली. देखूनच सांत तेरेस, कोलकाताची सांत तेरेस म्हणटा, when you look at the crucifix you see how much he loved you then, when you look at the sacrament you see how much he loves you now. पळय मोगाशा भावांनो आनी भयणीनो, देव आमचो भोव गुंडायेन मोग करता, अपरमीत रितीन तो आमचो मोग करता. आनी ह्या पासून देवाचो मोग आमी साकर जाय, त्या मोगांत आमी भागीदारां जायचें, त्या मोगांत आमी वांटेली घे जाय. आनी ह्या पासून आमी कितें करी जाय? ह्या पासून आमी कितें करी जाय? त्या देवाच्या मोगाक लागीं सरी जाय. सडीत आनी सडीत लागीं सरी जाय. कशें आमी लागीं सरचें? मातेवाच्या वंजलांत अध्याय 5 थंयसर अध्याय 6 थंयसर मागण्या विशयांत जेजू आमकां उल्लेख करता आसतना जेजू म्हणटा, गुपीत रितीन तुज्या कुडा भितर सर, थंयसर गुपीत आसल्या त्या देवातय मागण्यांत वेळ करसी आनी गुपीत रितीन पळोवचो तुजो देव तुका प्रतिफळ दितलो. आनी ह्या वक्ताक ग्रीक बायबलांत कूड म्हणजे रूम म्हणच्या त्या शब्दाक थेमेयॉन म्हणलो शब्द वापरला. थेमेयॉन म्हळ्यार कितें? थेमेयॉन म्हळ्यार एक सिक्रेट चेंबर, एक सिक्रेट, व्हेरी सिक्रेट चेंबर, एक ल्हान स्टोर रूम आमच्या किचनांत आनी परत स्टोर रूम आसता न्ही, भोव व्हडले स्टोर रूम न्ही, ल्हान गरजेच्यो संगती दवरच्या खातीर एक स्टोर रूम आसता. सिक्रेट चेंबर, व्हडली चेंबर आमी बांदिना. गुपीत कूड ल्हान कुडां जावन आसता ते. आनी ते ल्हान कूड जाल्ले वरी थंयसर सडावत सिक्रेट चेंबरांनी गरजेच्यो वस्तू वा थोडे पटी ते खाली आसूंक पुरो, ते खालीच आसूंक पुरो. आनी तसल्या एका कुडा भितर सरूंक आमकां उलो मेळ्ळा. आनी सांगत आसा, देव तुका पळयतलो. टू सी म्हणल्या त्या शब्दाक ब्लेपो म्हणलो ग्रीक शब्द वापरला. ब्लेपो म्हणजे ब्लेपो म्हळ्यार फकत दोळ्यांनी पळोवचें न्ही, फकत दोळ्यांनी पळोवचें न्ही, बगार काळजान आनी मनान समजून घेवचें. फकत पळोवचें न्ही, बगार समजून घेवचें. आतां एक बरें निदर्शन आमी घेवया.
तो मोग करणारा उक्त्यान हर एक पटी आपलो मोग करतात गे ना, सुरवेर तो मोग गुपीत रितीन वांटून घेतात, गुपीत रितीन एकामेकाक समजूंक ते प्रयत्न करतात आणि एकामेकाक समजून घेता आसतना एकामेकाचो मोग करता आसतना थोडे पटी मौन रावतात आणि त्या मौनपणांत जायते संभाषण आशार पाशार जाता, जायते एकामेकाक गुंडायेन समजून घेवंक ती पेसाडतात. गुपीत मोग आज आमकां त्या सोम्या सांगाता गुपीत रितीन मोग साकोंक, मोग समजून घेवंक, मोग अनुभव करूंक आमकां उलो लपता. गुपीत रितीन देवाचो मोग साकोंक, मोग अनुभव करूंक. आमकां आमच्या जिवितांत जायती मागणी, तें सावा, मीस, रजार, नोवेना, आराधना हे सगळें गरजेचें, पूण हाजे सांगाताय देवा सोवें एकांतपणांत करसूचें आनी कितेंच उलय नासतना मौनपणान संभाशण करचें गरजेचें जावन आसा. देखूनच जॉन आर कार्टर म्हणून एकलो प्रसंगदार एक कॅथोलीक याजक अशें म्हणटा, वेस्टिंग टायम विथ गॉड. देवा सांगता बसून टायम वेस्ट करा म्हणटा तो. मोग करणारा पार्कान बसतात, थोड्यांनी पळोवच्या प्रमाणे ते टायम वेस्ट जावंक पुरो, पूण थंयसर गुपीत संभाशणां एकामेकाक समजून घेवचें निरंतर जारी आसता. तशेंच देवा सांगता बसा आनी तुमचो टायम वेस्ट करा. दोग इश्ट कशें सांगता बसून एकामेकाक संभाशण करून आपणाचें सुख दुख वांटून घेतात, तशें देवा मुखार या तुमचें सुख दुख वांटून घेया. वेस्ट टायम विथ गॉड. सांगता अशें USA डेट्रॉयट म्हणल्यार दिएसीसो आर्च बिस्प अशें म्हणटा, म्हाका मागणें म्हळ्यार फकत देवा मुखार बसचें आनी आय लव यू गॉड म्हणचें, हेंच म्हजें मागणें. आय लव यू गॉड. आनी थंय आय लव यू फादर, आय लव यू जीजस, आय लव यू होली स्पिरीट म्हणून तो वेळ करसीत आसतना देवाचो मोग म्हाका इतलें पिगळायता. द लव ऑफ गॉड मेल्ट्स मी कंप्लीटली दॅट माय हार्ट ओनली सिंग्स आय लव यू गॉड. म्हजें काळीज फकत एकच श्लोक म्हणटा, हांव तुजो मोग करतां जेसू, हांव तुजो मोग करतां सोम्या. आनी फुडें अक्विनाचो सांत थॉमस अशें म्हणटा, देवान आमकां कित्याक रचला? देव आतां इतलो मोग बरोवन वळतलो की, बरोवन वमतलो की देवाक कोणाक तरी हो मोग वांटून घेजयस आसलें, मोग वांटून घेवचें अनिवार्य जावन आसलें. आनी ह्याच पासून देवान मनशाक रचलें आनी ताजे थंय बरोवन वमतसो तो मोग ताणें मनशाच्या काळजांनी ओंपलो, मनशाच्या काळजांनी तो घालो. आनी इगर्ज दोतोनी आमकां सांगता, आमकां देवान कित्याक रचला? आमकां देवान ह्या संवसारांत ताका जणा जावं, ताचो मोग करूंक, ताची सेवा करूंक आनी ही जिणी सरल्या उपरांत सर्गींच्या राजांत ताच्या सांगाता संतोष भोगोवंक. टू नो गॉड, टू लव गॉड, टू सर्व गॉड हियर ऑन अर्थ अँड टू बी हॅपी विथ हिम इन हेवन. जर आमी देवाक समजून घेजय, आमच्या गिन्यानांनी समजूंक जायना ते कश्टांचें, गिन्यानांनी देवाक समजूंक जायना, आमच्या राजवान देवाक अर्थ करून घेवंक जायना, पूण देवाक आमी अनुभव करूंक जाता. जायत्या सांता सांतण्यांनी हो अनुभव जोडला. आमी आमच्या काळजांत देवाक जणा जावंक साध्य आसा आनी ह्या पासून एकांत रितीन एकांतपणान देवाक लागीं सरोंक जाय आनी देवाक थंयसर गुपीतपणांत ताजो मोग अनुभव करून त्या मोगा मरिफात देवाची सेवा आमी करूंक जाय. आनी जर अशें मोग अनुभव केलो आनी
ताचे फुडें ताचे लागीं आमी सरल्या तर खंडे सावन सरकी ताच्या गोपांत ताच्या वेंगेंत आमकां जियोंक सलीस जातलें आमकां तें बागे खंडीत जावन फावो जातलें तर देवाक आमी सडीत आनी सडीत लागीं सरोंक प्रयत्न करया देवाचो मोग सडीत आनी सडीत अनुभव करूंक आमी प्रयत्न करया सोम्या सांगाता सोम्या लागीं रावंक आमी आमचे प्रयत्न जारी दवरया ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು ಸಾಯುವ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು ಕಾಡಿನ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ಕಷ್ಟ ಬರುವ ಸಮಯದಿ ಗೆಳೆಯನಾಗಿರು ಸಂಶಯದ ಸಮಯದಿ ಆತ್ಮನಾಗಿರು ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು
आमचो इश्ट सुमी आमचो खरो पोसणारे सुमी आमचो धनी आमच्या धन्या आनी सुम्या समोर आमी आसा ह्या आराधनाक आमी येता आसतना आयच्या ह्या नव्यान आमी करूंक ह्या देव तंपलांत जमल्या आसतना जायते आमची आशा जायते आमचे इरादे आमी घेवन आयल्या तसर विरादे आतां सम्या थंय आमी उबारया आमची जाप बापा आमचे मागणे आयक बापा आमची मागणी आयक पवित्र सभेच्या मण्याऱ्यांनी तांकां दिल्लें मिसांव पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन करूंक तुजो आदार दी म्हण मागता हांव बापा आमची मागणी आयक देशाच्या फुडाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर वावरूंक तांकां तुजो आदार दी म्हण मागता हांव बापा आमची मागणी आयक सरकारी वावराड्यांनी निस्वार्थी मनोभावान वावरूंक तुजो आदार तांकां दी म्हण मागता हांव बापा आमची मागणी आयक राष्ट्रांमध्ये शांती स्थापीत जावं दी आनी प्रत्येक रितीन रशिया आनी युक्रेन मदें चलचें तें झूज निवारून संवसारभर शांती स्थापीत जावं दी म्हणून आमी मागता हांव बापा आमची मागणी आयक शेतां भाटांनी वावर करतल्यांक तांच्या वावराचो प्रतिफळ तूं फावो कर म्हूण आमी मागता हांव बापा आमची मागणी आयक विविध रितींनी वेपार वहिवाट करतल्यांक तांच्या वेव्हारांत तृप्ती फावो कर म्हूण मागता हांव बापा आमची मागणी आयक आर्थीक स्थितींनी अडचतल्या सर्वांक तुजो आदार दी आनी आर्थीक परिस्थिती सुदरोवंक तुजी कृपा फावो कर म्हूण मागता हांव बापा आमची मागणी आयक सर्व कुटुंबांक तुज्या उदार मोनान मोग साकोन राग द्वेष आनी स्वार्थ सांडून जियोंक तुजो आदार लाभय म्हूण मागता हांव बापा आमची मागणी आयक संवसारार विस्तरलेलें कोरोना व्हायरस म्हणलें तें आकांत ती पिडा निवारून सर्वांक बरी भलायकी फावो जावं म्हूण मागता हांव बापा आमची मागणी आयक बरें काम नासतना कश्टतल्या सर्वांक एक बरें काम फावो जावन दिसपडतो घरांत सोडूंक आदार फावो जावं म्हूण मागता हांव बापा आमची मागणी आयक सर्व तरणाट्यांनी बऱ्या फुडारा कुशीन बरी विंचवण करूंक तांचें शिकप बऱ्या रितीन करूंक सर्व वायटांतलें कोट्या सक्तेंतलें कोट्या इश्टगातेंतलें वायट सवयांतलें पयस सरूंक तुजो आदार तांकां फावो कर म्हूण मागता हांव बापा आमची मागणी आयक आमचीं भुरगीं तांचे एग्जामा खातीर तयारी करता आसतना तांचे गिन्यान महत्व वाडाय पवित्रत्म्याच्या जाणवायेन तांकां बर आनी तांचें मुखलें शिकप बऱ्या रितीन करूंक आनी परिक्षेंत उत्तीर्ण जावंक तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव बापा आमची मागणी आयक परगांवांत वावर करच्या आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांक बरी भलायकी आनी कामांत भद्रती फावो कर म्हूण मागता हांव बापा आमची मागणी आयक भावार्था खातीर दगधणी भक्तल्यांक तिरासाण लाभय आनी ह्या कश्टां वेळार धैर्य फावो कर म्हणून आमी मागता हांव बापा आमची मागणी आयक क्रिस्ता खातीर क्रिस्ताची बरी खबर परगट करूंक वावरतल्या सर्वांक ह्या वावरांत प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता हांव बापा आमची मागणी आयक अनाथांक तशेंच गरिबांक बऱ्या मनाच्या मनशां जावन आदार निरंतरी लाभय म्हूण मागता हांव बापा आमची मागणी आयक आश्रयांत कश्टतल्या आनी संगातास भुरग्यांक जावन वेगळीं जावन कश्टतल्या आवय बापायंक बुजवण लाभय आनी ह्या कश्टांत तांकां बळ आनी धैर्य दी म्हूण मागता हांव बापा आमची मागणी आयक वेगळ्या सरा कुशीन सोमकोंच्या लग्ना कुटुंबाक लग्ना संस्काराचो अर्थ समजून परत मोगांत एकवटोवंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता हांव बापा आमची मागणी आयक आमच्या फिरगजेंत फुडें हातीं घेतलेलीं सर्व कामां यशस्वी जावं दीत म्हणून मागता हांव बापा आमची मागणी आयक थोडो वेळ मौन रावया आनी जायत्यांनी आमचे लागीं विनंती करूंक मागला तांचे बसत आमी मागया आमच्यो वैयक्तीक गरजोय सम्या मुखार आतां आमी दवरया सर आमची मागणी सक्रामेंतांत आमचे संगी हाजर आसचे आमचे इश्टा थंय उबारया आनी ताका आराधन करून ताका स्तुती करून
तो आमची मागणी आयकतलो म्हणून आमी संपूर्ण बरवसो दवरया आनी ताजो आशिर्वादय आमकां तशेंच आमच्या शेत समाराच्या आमच्या इश्टमंत्रांक आमच्या कुटुंबाच्या सद्यांक आमचे लागीं विनंती केल्ल्यांक सर्वांक सोम्याचो आशिर्वाद निरंतरी फावो जावं म्हणून आतां मागया सर्वां आमी दिंगी मोडया. येद्या ओरा ये देवा विचित्र साक्रामेंताका तुझ्या कष्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सुळवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बोगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जोची येताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना. आमचे संगी तू आसय जेजू तू आसय जेजू तू आसय जेजू आमचे संगी तू आसय सुखा दुखांत तू संगी आसाय. जेजू दिल तुजी ससाय आमकां दिल तुजी ससाय.
ಪಾನಾಂಕ 36 ಸೌಮ್ಯ ತುझ्या मंदिरात जमल्या बेटोच्या बलिदान स्तुती तुझी गायतावा मी तुरबे नादान भक्ती उर्बे तारा मोंकाळ बापोय तू वंसो समयाचे आमी आराधन केलें पवित्र सक्रामेंतांतल्या जेजू सांगत आमी करशिल्लो समयाची आशिर्वाद आमी घेतली आतां हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी आमकां साहित्य जावया मिसाच्या बलिदानाचे ते समासात देवान दिल्ल्या उपकारांक अर्गां दितात जल्मा दिसा रेशमा लसरादो सांतेरेजवाडो अर्गां पाटयल्यान रेखा इन्फेंट मेरी फेल्सी रेगो इन्फेंट मेरी लक्ष्मी इन्फेंट मेरी Benedicta Juliet Fernandez Sebastian Vado, Gracie Fernandez Fatima Vado, Rosie and Robert Castellino US, Alice Pinto Anikutam Nityadar Vado, Seema Alvarez Ajatmak Misila, Sneden Alvarez San Pedro Vado, Bernard Pereira Ajatmak Misila, Caroline Pinto Anikutam Holy Cross Vado, Ivan Montero Anigarcha Alma Vasad Mistila, Augustine Francis Kutina Pompe Vado, Rafael Vasajat Magmisla, Rosie, Robert Castellino, US, Simon and Lily Castellino, Jat Magmisla, Rosie and Robert Castellino, US, and Titus Pinto Jat Magmisla, Rosie and Robert Castellino, US. And Jasakkarcha Samboso, the Embolidan Membetita, Bhaktipani, Yabolidanam Ameta, Pravesh Zavya. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या स्म्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो क्रिस्त दय मोगाच्या भावान आणि भयणीनो हे दळूस आराधना वेळार आमी आमकां लाभलां तें आपोवणें कसलें म्हणल्यार आमी समजून घेतलें आमकां सुमी सडीत आनी सडीत ताचे लागीं ताच्या संबंदांत वाडोवंक आपोवणें दिता ताचे लागशिल्ले इश्ट जावन जियोंक आमकां आपोवणें दिता आनी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी सान लॉरेन्साक मान करता सान लॉरेन्साचें जिवीत सोम्याच्या इश्टगातेन तो जियेल्ले वरवीं ताणें आपणाच्या जिवाचें सगळें संपूर्ण समर्पण जेजूक केल्लें तर सान लॉरेन्साची देख आमच्या जिवितांत आमी पाळया ताणें आमकां दाखोवन दिलें त्या वाटेन आमी समकोन आमच्या जिविताचें समर्पण जेजूक संपूर्ण रितीन करून जेजूच्या इश्टागातेन ते जियोंक तो आमकां निरंतर देवा लागीं विनंती करून दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया आनी हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमकां आमी आयती घरच्याक आमी आदरलेलीं सर पदकां उडास काडया सुम्या लागचें आनी एकामेका लागचें बोगसाणें मागया पदकाची दूख धरून सांगात आमी मागया हांव पातकी सरपदेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून मनान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यार हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पसत घेवन सदांच संपार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पदकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन
बापा तुझ्या मोगाच्या उजान पेटोवन भाग्यवंत लॉरेन्स दुर्बळ्यांचे सेवेंत विश्वासी रावून आनी रक्त साक्षाचे कश्ट मरण सोसून मैमेवून जावंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुर्बळ्यांचो मोग आमच्या खालसांनी वाडय आनी ताच्या पावलांनी चलोवंक आमकां बळ दी. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. इजाया प्रवादेच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, जशें पावस आनी बर्फ मळबातावन पडटात आनी ओंप्यांक बीं दिवंक आनी जेवतल्यांक जेवण दिवंक भुंय भिजयतात. ती सुफळ करतात, तांतूंत किर्लोंक लायतात आनी हें केले शिवाय पाटी वसनात. तशें म्हज्या तोंडांतले भायर सरता ते उतार निर्फळ जावन म्हजेशी पाटी येना. बगार म्हजी कुशी पाळटा आनी जें कितें करूंक हांवें ताका धाडलेलें तें सगळें करता. देवाचें उतार हें.
आमच्या तोंडातल्या बाईट सट्टातल्या हर एका उतरावरवी तो जिता सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो मातेव परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता मैमोदुका सुमेया तवळू जेजू आपल्या सेसांक सांगा लागलो तुम्ही मागताना अनबावट्या मरी जायते बडबडाय नाकात येतेस्ट म्हणून मागणी केल्यार देव ती आयकतलो म्हूण ती चिंतात तुम्ही तांचे बरी करी नाकात कित्याक आपणा लागीं मागचे आदींच खंयच्या वस्तूंची आमकां गरज आसा ती तुमचो बाप जाणा तर तुमी अशें मागा आमच्या बापा सर्गींच्या जशें सर्गी तशें भुमी पवित्र जावं तुजें नांव तुझे राज येवं तुझी खुशी जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी जशें आमचेर सुकलेल्यांक आमी बक्षितांव तशें आमचे पातकां बक्षी आमकां ताळणेंत व्हरी नाका आनी कोट्यांत हांवन आमकां राख जर तुमी हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षितात तर तुमचो सर्गीचो बापय तुमचे गुन्यांव तुमकां बक्षितलो पूण हेरांक तुमी बक्षिनान जाल्यार तुमचो बापय तुमचे गुन्यांव बक्षून सोना देवाचे वतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता मगाळ भाऊ भयणीनो येदळूच थोडो वेळ आमी आराधनांत करसिला आराधनांत येदळूच एक नियाळ आमी आयकला त्या नियाळाचो प्रमुख उद्देश कितें वा प्रमुख विशय कितें आराधनाच्या नियाळाचो प्रमुख विशय कितें खाले इश्टाघात हिंगी इश्टाघात आनी इश्टाघाताचो मोग आनी हो मोग कसो गुपीत रितीन करचो गुपीत रितीन एकांत रितीन आसच्या त्या देवा संगी कशें आमी एकांत रितीन गुपीत रितीन भितर सरून देवाच्या एकवटांत देवाच्या संगातपणांत रावचो म्हणलो नियाळ आमी येदोळस केलो आनी त्याच दिशेन आयच्या वंजलाचे वाचपी आमचे मुखार आसा आज सोमी परत आमकां ह्या वंजलाच्या वाचपा मुखांतर कशें मागणें करचें म्हणलें उलो दिता कशें मागणें करचें म्हणल्यार आमकां शिकयता पूण कशें मागणें करचें म्हणचा की पयल्या सुवातेर जेजू आमी कसो देवाचो मोग करीचो म्हणलें शिकयता कसो आमी देवाच्या इश्टाघातांत भितर सरचें म्हणलें शिकयता आमकां 3 इशारे दिता आयच्या सुवातेन 3 इशारे आसा ते जायते बडबड नाकात वा जायते इरादे सांगची गरज ना जायते उलोवची गरज ना दुसरो इशारो जावन आसा कित्याक आमी बडबड नजो आमचे इरादे आमी देवा मुखार उबारच्या पयलेच देवाक आमकां कितें जाय म्हणलें कळीत आसा देखून जायते बडबडची गरज ना देवाक कळीत आसा आनी तिसऱ्यान कशें मागचें म्हणलें जेजू शिकयता कशें मागचें पूण जर आमी देवाच्या संबंधांत आसाव देवाच्या इश्टागतेंत आसाव तर आमी मोग करचें पयलें भोव गरजेचें जावन आसा देवाच्या मोगांत आमी
भितर सरल्या देवाच्या संबंधांत आमी सरल्या देवा थंय मोगान जियेल्या देवाचो मोग अनुभव केलो तर फकत तो मोगाचे संभाशणच आमकां आमचे मागणे जावं पावतलें. आविलाची सांत तेरेज म्हणटा वॉट इज प्रेयर. प्रेयराचें डेफिनेशन दिवन अशें म्हणटा प्रेयर इज नथींग बट अ कॉन्वर्सेशन बिटवीन फ्रेंड्स. इश्टां मदलें एक संभाशण. इट इज टू टेक टायम फ्रिक्वेंटली. परत आनी परत वेळ काडचो आनी आमच्या सांगात्या वेळ करचो. कशें सांगाती वेळ करशितात तशें देवा सांगाता आमी वेळ करचो. देवाक आमचो इश्ट करून घेवचें. देखून जेन्ना देव आमचो इश्ट जाता तेन्ना जायत्या उतरांची गरज ना. आमच्या बोगणांनीच आमच्या मौनपणांतच आमचे मागणे आमी व्यक्त करूंक शकता. आनी अशें मागणे व्यक्त केल्ल्याचो प्रतिफळ येतेश्ट जावन आसा. आनी जेजू आमकां सांगता देव आमचे इरादे पयलेंच जाणा. आनी ह्याच पासत एक भोव उत्तम मागणे जेजू आमकां शिकयता. पयल्या सुवातेर ह्या मागण्यांत देवाची स्तुती करून त्या उपरांत आमचे इरादे परगट करूंक वा व्यक्त करूंक सोमी आमकां उलो दिता. ही जावंक जाय आमच्या मागण्याची रीत. देवाक स्तुती करून त्या उपरांत आमची मागणी भेटोवची. आनी ह्या आमच्या बाबाच्या मागण्यांत 5 इरादे आमकां पळोवंक मेळटात. 5 इरादे आसात आनी हे 5 इरादे आमी जर सूक्ष्म रितीन पळयले आमच्या लौकीक गरजांच्या की आमच्या आत्मीक गरजां कुशीं चडीत्व महत्व दिवचें आमी पळयता. ते 5 इरादे जावन आसात हे तुजें राज येवं, तुजी खुशी जावं, आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी, आमचीं पातकां बगोस आनी वायटां जावन आमकां निवार. परत एक फावटी सांगता तुजें राज येवं, तुजी खुशी जावं, आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी, पातकां जावन आमकां बक्षी, ताळण्यांतलें आमकां निवार. हे 5 इरादे तुमी पळया. ह्या 5 इराद्या पैकी फकत एक इरादो आमच्या लौकीक वा कुडीच्या गरजा पासत आसा. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी. उरले सगळे आत्मीक संगती विशांत. तुजें रास येवं, तुजी खुशी जावं. आमचें जिवीत सुम्याच्या कुशे प्रमाणे तें चलता. जें कितें आमकां गरज आसा तें सुमीस फोव करता. आनी जें कितें आमकां बऱ्यापणा खातीर आसा, आमच्या आत्मीक बऱ्यापणा खातीर आसा वा संवसारीक बऱ्यापणा खातीर आसा तें सोमी बऱ्या रितीन जाणा आनी तेंचो तो फोव करता. आनी अशें आसतना आमकां कितें गरजेचें? सोम्याच्या कुशेक कल्तीमान घालून जियोवचें भोव गरजेचें जावन आसा. सोम्याची खुशी म्हणटा आसतना त्या सोम्याच्या कुशेंत थोडे पटी कश्टी आसात, थोडे पटी सुखी आसा. सुखाच्या वेळार सोम्याची स्तुती करून कश्टांच्या वेळार सोम्याचेर बरोवन आमकां जियोंक बळ जाय. आनी ह्याच खातीर सोम्याची खुशी आमच्या जिवितांत जणा जावन त्या कुशेक कल्तीमान घालून जियोवचें भोव गरजेचें जावन आसा. आनी जर आमी देवाचे इश्ट जाल्या तर कसलीय ती खुशी जावं, देवाची खुशी कसलीय जावं, त्या कुशेक कल्तीमान घालून त्या कुशेक सरी जावन आमी खंडीत जावन जियोंक शकतले. जर आमी देवाचे इश्ट जावन जियेल्या तर खंडीत जावन आमच्या मोगाच्या इश्टाक कशें आमी दुखय नांव घे तशें आमच्या देवाक आमच्या खऱ्या इश्टा जेजूकी दुखय नासतना जियोंक आमकां खंडीत साध्य जातालें. ऑगस्टीन म्हणटा लव अँड डू वॉट एवर यू वॉन्ट. मोग कर आनी मागीर तुका जाय तशें चल. जर आमी एकल्याचो मोग करता तर खंडीत जावन त्या मनशाच्या मोगांत जियोंक आशेता. त्या मनशा थंय थोड्या पटी राग येवंक पुरो पूण त्या मनशाच्या मोगांत वेगळो आसा रे केदींच जायना.
तशेंच जावंक जाय आमचो मोग कुटुंबांत सांगात आमी जिवन आसा कुटुंबाचो मोग आमी साकला तशेंच जावंक जाय आमचो मोग आमच्या सुम्यातय कुटुंबांत चड उणें आसा तशेंच आमच्या जिवितांतय थोडे फावटी आमकां सुम्यांत हांवन दूख कश्ट खंडी जावन मेळटले पूण आमचो मोग सुम्यातय आनी सुम्याचो मोग आमचे थंय खंडीत उणो जावंक नजो सुम्याचो मोग खंडीत जावन उणो जायना आनी आमचोय मोग सुम्यातय खंडीत उणो जावंक नजो त्या मोगांत जिवन तो मोग साकोन सुम्याच्या इश्टागातेंत सडीत आनी सडीत वाडोवंक जाय सो आदार करपाक आज आतां ते मोगाचें बलिदान ह्या आल्तारीचेर आमी भेटयत आसतना त्याच मोगाच्या आमच्या इश्टातावन आमी मागया ताजी कृपा आमच्या जिवितान सोडून घेवया आमेन ಪಾನಾಂಕು 132 132 म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानतो तसलें साव म्हूण मागात हे तुमच्या हातांचे बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नेके विसुबेच्या दबाक सर्वेस्पूर मानून घे प्रितीच्या बापा तुज्या पुतान धरलेली जिविताची वाट आपली करून भगेवन लॉरेन्स जमनींत ओंपलोलो गोवांच्या कणापरी आपल्या जिवाची ह्या संवसारांत पर्वा करिनासतना रक्त साक्षांच्या मरणा वरवीं महिमेवोन जालो आनी पवी सभेक सुबाम पीक दिवंक पावलो ह्याच मनान आमी संवसाराचे चडवणे पासत आमचें जिवीत आतां तुका भेटोवन दिता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोबे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पोरातय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो बागेवंत लॉरेन्स तुज्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपलें रगत व्हरून तुजी पवित्र पदवी दाखयली ह्या परी तुका साक्षी जिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमच्या अस्कतकायेन क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णयेन परजळता देखून सर्गीच्या देवदूता सांगाती आमी प्रितुमे निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता
बापा करोस तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक दडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची तेच परीन जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी कराराचें हें रगत पदकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात Bavarto so gut purgatuia. Sumia Jesu, tujhe mara, ami samarata. Tujhe guna जीवन को ami pargata. Tuja inya sumya Jesu. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची खास तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवताले आमकां सुमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तरलेल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा पीठ पौल आमच्या गवळी बापा आणि सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुन्हा जिवानपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ती आमच्या भाव भयणींची खाकलूत करी तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस सांग तुज्या परजळीत मुखामळ पळोवंक फाव करी आमा समेस तांची दया कर म्हूण आमी मागता अमको आर्मेरी देवाचे माये संगती तिसोबती भगिवान जोजेम भगिवान धर्मदुताम भगिवान लॉरेन्स शारुती आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गोग आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक Amen. जेजून आमच्या इश्टाने शिकयलें तें प्रार्थने व्हडा मोगान आनी संतोषान ते सांगात आमी मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणीत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचें बागान आमच्या सोडवण दरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सर पदकांतली सुचय आनी सर आकांतांतली वाचय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतां म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय
पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुमची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाके आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. माया मोगाचो गुड जावन एकामेकाक शांती पाठवया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया जेजू क्रिस्त देवाची शिळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शिळेच्या जेवणाक आपण लभलेली आमी सर्वां सुबाकी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवंकशें म्हाका फोवना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. ಪಾನಾಂಕು 156 156. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा आमी घेतलेल्या प्रिती मोगाच्या जेवणा वरवीं भाग्यवन लॉरेसाच्या काळजा परी आमची काळजां आमच्या दुर्बळ भाव भयणीच्या कश्टांक आनी हल पाद्रांक उगड आनी तांच्या गरजांक पावोवंक आमचे हात पाय सुटसुटीत कर. गरिबांचे आनी अनाथांचे अनित भक्तल्यांचे हक्क राखोवंक आमकां जागृत कर आनी ह्या हक्का पासत कश्ट मरण लेगून सोसूंक आमकां तयार कर.
हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. बॉम्बे नो आज हांगासर ह्या मंगळाराचे भक्तीपण सलोंग आयिल्लो पाद्राप जावन आसा फादर टॉनी कार्मेलीत याजाक कार्मेल गुड्यार दुकान गटे थंयसर ते वस्ती करून आसात. थंयसर तांचो मिसांव ते चलोवन आसात. आयचे दिसा हांगासर येवन आराधन तांणी चलयलें. आमची काळजां मनां देवाती तांणी उबारलीं. मिसाचें बलिदान भेटयलें आनी आयच्या मिसाच्या वाचपाचें नियाळ दिलो आनी आतां रिलेगाचो आशिर्वाद आमकां ते दिताले. तुमचे समेत संजय नावी पाद्रापासून उपकार बावरता आनी पाद्रापाच्या ताच्या धार्मीक बेसाच्या मिसावांत ताका हांव बरें मागता. थँक्यू फादर टॉनी फॉर कमिंग हियर आनी कनेक्टींग टुडेज ट्यूजडे नोवेना. आतां आमी ते सामां आनी अर्गां पाठोवणी वाचून सांगता. एका उपकार मेळ्ळ्यात दोगां जाणांक बरी सैरीक फौज दोन काजार फिक्सलां देवाक ताणें अर्गां दिल्यान. एकल्याक आयर्लंडाचे विजा फावज जाल्ले पासून देवाक अर्गां दिता. एकल्याक IELTS एग्जाम पास जावन कॅनडा वचून फावज जाला देवाक अर्गां दितात. दोगां जाणां परगांवान बरें काम मेळ्ळां देवाक अर्गां दितात. एकल्याक ताणें आशिल्लें चेडूं भुरग्यांचें देणें फावज जालां देवाक अर्गां दिता. दोग जाण मतीची भलायकी बरी नातिल्ली आतां ती हुशार जावन घरा आयल्या देवाक ताणें अर्गां दिल्यान. एकल्याची कॅन्सर पिडा सोसूंक ताका थांक मेळ्ळ्या पासून देवाक अर्गां दितात. दोगां जाणांच्या मतीक समाधान मेळिल्ले पासून देवाक अर्गां दितात. एकल्याच्या घरांत मागण्याक हजर जावन कुटुंबांत समाधान आयलां देवाक अर्गां दितात. बाबा भयणीनो हांगासर येवन भक्तीपणी जायती भक्तिकां मागतात आनी मागले उपकार तांकां देव दिता. देवाच्या खुशे प्रमाणे आसलें सगळें देव फावो करता. आमचे हात उबारया आनी आमच्या इजिनी देवान केल्लें बरें पण आमच्या मतीक हाडया. एक ना एक उपकार आमकां मेळ्ळ्यात. संवसाराचेर मारेकार पिडा आसली देवान आमकां राखलां. देवान एक अर्ग देव निवारून आसा देवाक आमी अर्गां दिवया. झुजाचें वातावरण आसा तरी आमी सुरक्षीत आसा. त्या लोकांचो उडास काडया तांचे पासून मागया देवाक अर्गां दिवया आनी ताची स्तुती करून म्हणया. अर्गां तुका सुमया जेजू अर्गां तुका सुमया जेजू मोगलाप तुका सुमया जेजू मोगलाप तुका सुमया जेजू स्तुती तुका सुमया स्तुती तुका सुमया जेजू आराधन तुका सुमया आराधन तुका सुमया जेजू मान तुका सुमया मान तुका सुमया जेजू वंदन तुका सुमया वंदन तुका सुमया जेजू जय जय तुका जय सुमया जय तुका सुमया जेजू Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 अर्गां जेजू अर्गां जेजू मोगलाप जेजू मोगलाप जेजू स्तुती जेजू स्तुती जेजू आराधन जेजू आराधन जेजू Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you Jesus. Thank you, Jesus. Praise you Jesus. Praise you, Jesus. अर्गां तुका जेजू अर्गां तुका जेजू मोगलाप तुका जेजू मोगलाप तुका जेजू स्तुती तुका जेजू स्तुती तुका जेजू आराधन तुका जेजू आराधन तुका जेजू अर्गां दिता जेजू अर्गां दिता जेजू अर्गां दिता जेजू म्हज्या काळजाक. अर्गां दिता जेजू अर्गां दिता जेजू अर्गां दिता जेजू काळजाक. हांव होगळाक दिता जेजू होगळाक दिता जेजू हांव होगळाक दिता जेजू म्हज्या काळजाक. हांव होगळाक दिता जेजू हांव होगळाक दिता जेजू हांव होगळाक दिता जेजू काळजाक. हांगासर म्हाका गायिल्लीं ते समा दोगां जाणांक भुरग्यांचे देणें फावज जावचे बसत. त्या जाणांनी आमाल पिवणें सोडून बरी जिणी जिवचे बसत. एकल्याची विजा रिन्यू जावचे बसत. एकल्याच्या पांयांची गांठीची दूख गुण जावचे बसत. 4 जाणां भुरग्यांक शिकोवन बरी मौत मेळचे बसत. एकल्यान सेकंड PUC एग्जामान बरें शिकोवन बरे मार्क्स काडचे बसत. दोगां जाणांक हात गुण जावचे बसत. 2 कुटुंबांत मस्त समस्या आसा ते परिहार जावचे बसत. त्या जाणांचो जागो बऱ्या मोलाक विकून वयचे बसत. एकल्याच्या फ्लॅटाक बरी पार्टी येवचे बसत. दोगां जाणांक स्वंत घर फावज जावचे बसत. 2 काजरी जोड्या मदें मनस्ताप उणें जावन ताणें बरी जिणी जिवचे बसत. ते एका कुटुंबाचें चिंतिल्लें काम पंता पावचे बसत. एकल्याक घर बांदूंक तांक मेळचे बसत. दोगांक बरें काम मेळचे बसत. परगांवांत 1 जण विजिटींग विजार आसल्यांक तांकां बरें काम मेळचे बसत. एकलो घर सोडून गेला पाटी घरा येवचे बसत. एकल्याचे काण गेले पयशे पाटी मेळचे बसत. एकल्यान प्रायवेट फायनान्सान गेल्ले पयशे बेगीन ताका पाटी मेळचे बसत. एकल्याचे जागेची केस बेगीन इत्यार जावचे बसत. दोगां जाणांची सर त्या समाजारी जावचे बसत. एकल्याचे काम परमनंट जावचे बसत.
परगांवांत शिकल्या बाबाक ताच्या कामांत प्रमोशन मेळचें बसत, एकल्याक कॅनडा वचूंक फौज जावचें बसत, एकल्याक ताणें आशिल्लेंच काम मेळचें बसत, एका काजारी जोड्या मदें उब जालो मनाभेद पयसावन तांणी राजी जावन सांगाता जियोवचें बसत, दोगां भुरग्यांनी सुडाळ उलोवचें बसत, एकल्याच्या पांयांची हातापांयांची गांठी दूख गूण जावचें बसत, एकल्याक मतीक समाधान मेळचें बसत, एकल्याच्या हार्टाचें ऑपरेशन बऱ्या रितीन जावचें बसत, दोगांक कॅन्सर पेशंटांक तांचे पिडा सोसूंक तांकां विशेश सकत आनी त्राण मेळचें बसत. प्रत्येक ते समा एवरेट डिसोजाच्या माथ्याची शिरांची प्रॉब्लेम आसात ते गूण जावचे बसत. मागणें विचारलां विन्सनचे ब्रेन डॅमेज जावन बँगलोर हॉस्पिटलांत ICUंत एडमीट जाला. देरेबेल फिरगेजीचो ताचे बसत प्रत्येक रितीन ताच्या बापायनी मागोंक विचारलां बेगीन बरो जावं दी, जेजू ताका आपडून दी, गूण करून दिवन मागया. ट्रिजा डिसोजाचे आंगार पडले सामको गूण जावचे बसत. केविन म्हणल्याक बरें परमनंट काम मेळचें बसत. रायन म्हणल्याक ताच्या मना संगडें बरें काम गांवांत या परगांवांत बेगीन मेळचें बसत. मरिया वेन्साचे प्रॉब्लेम्स आसात गूण जावचे बसत. एकल्यान पयशे एका प्रायवेट सोसायटीन गेल्ले ताका पाठी मेळचे बसत. ग्रेस म्हणल्याक बरी सैरी फौज जावचे बसत. आल्बर्टाक बरी भलायकी मेळचे बसत. एकल्याक एका कॉलेजींत सीट मेळचे बसत. दोगां भुरग्यांक शिकोवंक बरी मोत मेळचे बसत. एका काजारी जोड्याचे समस्ये परिहार जावन तांणी परत राजी जावन जियोवचे बसत. भाऊ भयणो, जायत्या भाऊ भयणीची त्या समा आमी आयकली. हांगासर आमच्या सा लॉरेन्साच्या श्रायना कडेन गल्लीन त्या समा थोड्यांनी प्रत्येक रितीन मागणें विचारली त्या समा आनी भक्तीपण जायतीं जाणां घडये पळोवन आसात. तांचे बसत आमी मागया. ह्या नोवेनाक आयिल्ले आमी आमचे कश्ट घेवन आयले हांव. आमची त्या समा कसली, आमचे कश्ट कसले आमी जाणाव. आमचो देव आनी आमकां कळीत आसा खंयच्या संकश्टान आमी आसाव. संवसारा पासत मागया. आमी जाणाव युक्रेन रशिया मदें झगडें जावन आसा. हें झुजाचें वातावरण निवारून शांती स्थापन जावचे पासत मागया. पापसाहेबान प्रत्येक पासत मागणें दिलां. पापसाहेब ही परिस्थिती पळोवन रडला. आमकां ताचो परिणाम भोगूंक ना म्हूण आमकां भोगता जावन प्रपूण लोक जायतो कश्टार आसा. संवसारांत अजून ह्या पिडेची लक्षणां आसात. ही नपयस जावं दी. संपूर्ण रितीन संवसार सुटका अनुभव करून दी. सगळीं त्या सम आमच्या मती गाडया. आमचे बसत, आमच्या कुटुंबां बसत, हांगासर त्या समा वचून सगल्या कुटुंबां बसत हे भक्तीपण पळयतले बसत आनी आख्ख्या संवसारांत शांती स्थापन जावचे बसत मागीर आमचे हात उबारया आनी सर्वेस्परा देवाक आमी उलो मारया. आमची बोब सर्वेस्पर देव आयकून दी. इस्रायल प्रजेची बोब आयकलो सर्वेस्पर देव तो. तांकां सुटका दिवचे खातीर सकला देवून आयलो. मोइजे मुखांत ताणें तांकां सुटका दिली. आमचो देव आमचे मागणें आयकता. त्या मार्गादेगेर बसून आसल्या दोगा कोड्यांनी जेजू दाविदाच्या पुता म्हणून व्हडल्यान बोब मारली. जेजूंक तांची बोब आयकली. आमच्या बोबेक जेजू खान दिवं दी. आमची मागणी तो आयकून दी. सुमयान जेजू आतां आमी आयकल्ली आमच्या भाव भयणीची सर त्या समा तुका भेटून दिता. आमचे लागीं प्रत्येक जावन मागणे विसरल्याची त्या समा आमी तुका समर्पण दिता. हे भक्तीपण ह्या घडये जायतीं जाणां तांच्याच घरांनी, थोडीं जाणां आस्पत्र्यांनी, आश्रमांनी आसून पळोवन आसात. सुमयान जेजू हांगासर आयच्या दिसा ह्या नोवेनाक आयिल्ली आमी सगळीं आमची त्या समा घेवन, आमची बेजाराय घेवन, आमचे कश्ट घेवन, आमची पिडा शिडा घेवन तुजे सरशी आयल्या. तुवें आमकां आपयलाय. हे या म्हजे सरशीन सुमेस्त तुमी कश्ट दिलेनो, वजन वयतलेनो. हांव तुमकां विशव दितलो म्हूण तुवें बसयलाय. सुमयान जेजू आमची काकूळट कर. आमची मागणी आयकून घे. आमकां सुटका दी. अख्ख्या संवसाराचेर शांती दी जेजू. झुजाचें वातावरण थंड कर जेजू. मनशाचो स्वार्थ पयस कर जेजू. शांती स्थापन कर जेजू. अर्गां तुका जेजू. सगळ्याक तुका जेजू. स्तुती तुका जेजू. आराधन तुका जेजू. मान
तुका मान तुका जेजू जेजू. वंदन तुका जेजू जय जय तुका जय जय तुका जेजू जेजू. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. जेजूच्या नावान बाबा जेजूच्या नावान बाबा दिमी गलिया सालोर सजे गीत गाऊन निवडणार. San Lorenzo मागणे एजैते वंसा लोरेसा पवित्रच्या प्रधान सेवका आणि मार्तिरा वरत्या पतीने आणि भरोशान आम्ही सरशी आयल्या दयेन आमचे प्रार्थना ऐक आणि तुझे परी आमची जिने आम्ही रूपित करू आमका आधार दी देवाची आणि पेल्याची सदा सेवा करून आमका प्रेरण दी देवा ते आमचो बावार सदय आमच्या सलत्या जीवनात बावार देवांच्या सर ताळणीचे जैतरंग आमका मसस दी तवळ तवळ पवित्र सोडून आमचो बावार दृढ करूंक आमका बरे मन दी तुबल्यांतय पिडेस्तांतय आणि गरजदारांतय उदार जावं आणि त्यांच्या गरजांत पावूंक आमकां दया कर पवित्र क्रिस्तांतय आणि मागणेच्या जीवनात आमकां आकर्षित कर कुर्सार खिळयल्या जेजू आमच्या जिणेक आमी प्रेरण सोडून सर्गींच्या राजापासून रावरूंक आमकां बळ दी आमच्या स्वर्गस्थानाक तांणी पवित्रसभेचे मुखले कांबे आणि महान शिल्पी जावंक तुजो आदार पातय अक्रिस्तवान आणि भवतान शेळिल्ल्या सर्गीचो उसवाड आणि देवाची वळख माळशी कर भवता प्रमाणे बरे क्रिस्तांव जिणी जियो आणि बाकी मोर मरोन सर्गात तुजी संगी देवाक गोळसो आमकां फावस जावच्याक आमच्या खातीर देवा लागीं विनंती करून मागता आमेन सुम्याची नवी आमचो आदार तानेरस्ता सर्गानी संसार सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्गींच्या बाबा विविध तरांच्या दुखीन पिडेक कश्टांक आनी अडचणेक संपडलेल्यांतय तुजें काळीज कितलें मोवाळ म्हणलें तुज्या पुतान विस्मितां करून दाखयला त्याच परी तुज्या सेवका सान लोरेसान आपले चिणये आनी मोर्डान जायतीं अजापां करून तीस मोवाळाय लोकांक दाखोवन जायत्यांक पवित्र सभेच्या गोपान वडून हाडली ताच्या विनवणेन आमचो भावार्थ वाडय आनी आमची पिडा गुण कर आमचे कुडीक आनी आत्म्याक भलायकी दी कश्टांत विघ्नांत आनी अनवरांतले आमकां निवार ह्या घडये आमी उसारलेली आनी उसारिनातली विनवण्यो आनी आमी तुजे मुखार दवरता तुजी खुशी वयतर हे उपकार आमकां फावो कर म्हण मागता ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आम बसोत विनंती कर भाग्यवंत लोरेसा प्रार्थुया सर पदवेदार देवा भाग्यवंत लोरेन्साक उज्याच्या वळवळ्यांचेर जैत वरची सकत तुवें दिली आमचे वायट वंडवण्याचो उसो पालवोवची सकत आमकां दी आमी बावर्थान जियोंक आनी आमच्या जिवितांत जेजू क्रिस्ताक साक्ष दिवंक आमकां कृपा दी क्रिस्त आमच्या सुम्या मरिफा सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मोन तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू वचून येयात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडता उबी रवया आत्मीक खाण आमी स्विकार केले आमच्या कुडीच्या कणाक धरून प्रजा जेवणाक आमी येता ह्या जेवणाचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया
आनी ताचे पयले दनपार बारजलो मोरयेची स्तुती करून आमोरी म्हणया. सुमयेच्या बुडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आणि पवित्र मेरवेती गरबे सुचली. नुमान मोरये कृपेन मुरुले सुमी तुजे संगत आसा स्त्रिये भितर तूं सुदेव आनी सुदेवी फळ तुजे कुशीचे भगवंत मरिये देवाची आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आपले आमेन. सुमेची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे ते नुमान मोरये कृपेन मुरुले सुमी तुजे संगत आसा स्त्रिये भितर तूं सुदेव आनी सुदेवी फळ तुजे कुशीचे भगवंत मरिये देवाची आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. आनी देवाचो पुत्र मनीस आणि आमच्या मध्ये जेलो नमान मरिये कृपेन मुरुले सुमी तुजे संगता स्त्रिये भितर तूं सुदेव आनी सुदेवी फळ तुजे कुशीचे भगवंत मरिये देवाची आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. भगवंती देवाची माया मापासून विनंती कर क्रिस्तच्या बसण्याक आम्ही पावस जावचे मागया खातीर येसुमिया येसुमिया बरी खबर दिलेवरी तुझ्या पुतान क्रिस्तान वर्षपत करतले आम्ही जनाजल्या तुझ्या कष्ट आणि कुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवशे तुझी कृपा आमच्या बसकनी वोट म्हूण आम्ही मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या समयावरी फाट आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक सुस्वादी तशे सता आणि सदा सर्वदा महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र सुस्वादी तशे सता आणि सदा महिमा सर्वदा बापाक आमेन. आणि पुताक आणि पवित्र सुस्वादी तशे सता आणि सदा सर्वदा आमेन. उजळण्या सगळीचे देण म्हाका दिलाय तुझे तुझ्याचा तुझे बेन मोज तुझे वडाय वडाय म्हाका रास संभाळ सलय आमेन आमेन. सस्न सुशोभित आकाशया निरंतर प्रकाश करचे फकोदे समग्रांतांचे मेळशिगेम दिता आमेन. प्रार्थना सर्गींच्या मोगाळ बापा हे दोळपर्यंत मी खाणान तुवें आमकां दादोसी केलें तुज्या आराधन आमी केलें लिसाचें बलिदान आमी भेटयलें देवाचें उतार आमी आयकलें पवित्र उपकरिस्त आमी सेवलो आमच्या पात्रान सालोरेसाचे आशिर्वाद आमी घेतले. ह्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता आयच्या दिसा हांगासर येवंक तुवें आमकां फोव केली बरें भलायकेन आमकां तुवें सांबाळनाय तुका जावं अर्घ आनी होगलाक आयचे दिसा भक्ती पळोवन चलोवन आयिल्ल्या आमच्या ह्या जाग बाबा ठाणेचेर तुजो आशिर्वाद घाल ताच्या मिसामान ताका तृप्ती दादोसकाय दी. ह्या फिरगे जयंत आमच्या मणियारपणाची सेवा आमी करता आसतना आमचेरय तुजो आशिर्वाद घाल. ह्या नव्यान आमच्या हर एका भक्तीकांचे तुजो आशिर्वाद घाल तांची त्या समान जारी कर. आनी आयचे दिसा दनपार बरा आमचे दनपाराचे जेवण शेवंक आमी येता हे जेवणाक आदार दिल्ल्यांचेर हे जेवण शेवतेल्यांचेर आनी जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी आमकां सगळ्यांक कुडीन आनी आत्म्यान बळिश्ट कर. तूं जी येतान रास करताय ससनाच्या ससनाक सर्वेस्पर तुमचे सोव्या आसूं आनी सरपत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आमी सेवच्या जेवणाचेर आपलो आशिर्वाद घालून दी. आमेन. विनंती कर भगेम कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.